कुडचडे आशिल्ल्या एसएजी ग्राउंडाची परिस्थिती बिकट। या ग्राउंडाचे रूपांतर करपाक लागून कोट्यांनी रुपया खर्च केले वतले, मात ग्राउंडार घाल्ली माती ही चिऱ्यांची आशिल्ल्यान लोकांनी खंत उक्तायला। याच संबंधान काउन्सिलर बाळकृष्ण हांणी या ग्राउंडाचे पळोवप केले। ही अशी माती ग्राउंडार असली आणि खेळटा तेन्ना एखादो खेळाडू पडलो जाल्यार ताका फातरांक लागून दुखापत जावं येता, अशें बाळकृष्ण म्हणटात। काम करता ते बरे करूंक जाय, फक्त पैसे खावचे न्ही म्हणूनय तांचे म्हणणे। खंयचें काम जेन्ना करता न्ही तेन्ना एक प्लॅनिंग म्हणटा तें आसता। आज आपण हें करता जाल्यार फाल्यां ताजो परिणाम कितें जातलो, किंवा हें काम कितले बेगीन कावपार जावपाक जाय, कित्याक नेचर म्हणटा तो कोणाक रावना। आतां पावस म्हणटा तो म्हाका आनी तुका विचारून येना। सो हें जेन्ना काम चालू करता तेन्ना खबर आसपाक जाय आशिल्लें की पावस पडपाचो आसा, आनी पावस पडचे पयलीं आपणें कितें हें करून दवरपाक, लेवल करून दवरपाक तें पयलीं खबर आसपाक जाय आशिल्लें, जें हांगा घडूना। दुसरें, लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें की माती जी घाल्या ती 3rd ग्रेडीची माती घाल्या। जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयलें तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की आपल्याक पब्लीक सर्वंटानूच ही माती घालपाक लायल्या म्हणून, आनी शो केलो हांगा येवन की आपण ताजेर तापलो बिपलो म्हणून कितें तरी वेगळोच एक शो केलो। पूण ही माती जर तर तुमी आज पळयली, पावसान खंय रस्त्याच्या कडेन इल्लीशी बसून जर तर माती असली, शेकरे बसून असले, थंय तण कशें येता, बाकीची झाडां कशी किल्लतात, हें प्रत्येकाक हांगा नजारा दिसता। पूण ह्या ग्राउंडाचेर ही माती घाल्या, त्या मातयेचेर इल्लो बसून ग्रास ना किंवा कसलेंच झाड येवना। सो हाजे वेल्यान कळटा की ह्या मातयेंत कितें आसा तें। ही चिऱ्याची माती आसतली, एखादी चिऱ्याच्या मातयेचेर बसून एखादी ग्रास येता, पूण ही माती खंयच्या स्टँडर्डाची माती म्हणटा ती खबर ना, कारण हाजेर चुकून बसून इल्लो बसून ग्रास येवना। आनी ग्राउंड म्हणटा तो तुमी मदीं पीच पळयता, मदल्या पिचीचेर कितलो ग्रीनरी आसा ती, कितलो ग्रास आसा तो। खंयचोय जर तर ग्राउंड म्हणटा जाल्यार ताजेर ग्रीनरी इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, ग्रास इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट। आनी ही माती घालून हांगा जर तर पावसान ग्रास किल्ललो ना जाल्यार हाज्या मुखार परिस्थिती कितें जावपाची। कारण फिल्डिंग करता आसतना जर तर एक फातर बसून वयर उरलो, एक बसून चुकून जर तर उरलो जाल्यार डाय मारिल्ले कडेन फिल्डिंगेक तकलेक किंवा धोपराक किंवा हाताक लागपाक शकता, तो लागून खिलाडी इंजर्ड जावपाक शकता। सो हाका लागून त्या क्वॉलिटीची हांगा माती आसपाक जाय, फक्त पयशे खावपाक कामां करली म्हणून जायना। हाका लागून हाजेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी माती ज्या ज्या काडून किंवा ही बदलून दुसरी घालपाक जाय, आनी बरी क्वॉलिटीची माती घालपाक जाय, जाल्यारच हो ग्राउंड आमकां खेळपा पुरतो उरतलो, नाल्यार हाजेर विल्लेवाट लागतली। तुम्ही जेन्ना फाटल्या दिसा इश्यू केल्लो, आवाज केल्लो की माती ही खंय तरी चिऱ्याच्या खणीची आसतली म्हणून, तेन्ना कांय ट्रिपी व्हेल्यो, पूण ह्यो ज्यो ट्रिपी कांय उरल्ले आसात त्यो लेवल केल्ले आसा, हेजेर तुमचें मत कितें? ते जाता तितले बेगीन लेवल करून उडयले, कित्याक आपले बिंग फुटचे न्ही म्हणून। थोड्यो व्हेल्यो, पूण व्हरपाकय जितलो खर्च आसा तो आपल्या बोल्सांतल्यान दिवपा पडत काय, हें चिंतून हांगा लेवल केल्यो, कित्याक एकदां लेवल केल्यो की मागीर कोण पळयना त्यो कितें जालें तें। तोच परिणाम हो, ताजोच परिणाम हो। हांवें तेन्ना माती बरी न्ही म्हूण सांगिल्लें पळय, हाजोच परिणाम। कारण एक पसून तुमकां पळयल्यार कळटलें की कांयच ग्रीनरी ना हांगा। सो ही माती एब्सोल्युटली ग्राउंडाक कोता येना। ग्राउंडाक म्हणटा ती सुपीक माती जाय, ज्याचेर इमिजिएटली ग्रास जाता। कारण वॉटरिंग करना फुडें, गिमान जेन्ना वॉटरिंग करता त्या वॉटरिंग करना फुडें ग्रास येवपाक जाय, कित्याक गिमांक जाता तितलो ग्रास मरता। नमस्कार, मी कुडचडे मतदारसंघाक भितर आसा आनी कुडचडे मतदारसंघाच्या एसएजी जो ग्राउंड आसा, जो आमचो रेल्वे स्टेशन आसलो किंवा रेल्वे गेट आसा हेका लागून जो आसा, किंवा फायर स्टेशन, हेजे मदीं जो ग्राउंड आसा, एसएजीचो ग्राउंड जो आसा, तेजे ग्राउंडाची परिस्थिती जर तुमी पळयत जाल्यार आयज जो बाळकृष्ण होडरकर जो आसा, पिंटी जो आसा, जाल्यार पिंटीन सांगलें आसा कशे पद्दतीन ह्या ग्राउंडाची विल्हेवाट लागली आसा। कारण जेन्ना खंयचो मनीस जेन्ना उलयता तेन्ना क्रिकेटीची नॉलेज आसपाक जाय, क्रिकेट ही कितें तरी कळपाक जाय, आनी तेन्ना तो ग्राउंडाच्या संदर्भात किंवा बाकीच्या इतर क्रिकेटीच्या संदर्भात उलोवपाक शकता। आनी बाळकृष्ण होडरकर रायट पर्सन आसा, तो काउन्सिलर आसा, एक्स चेअरपर्सन बीन तो, आनी तो क्रिकेटीच्या हितूंतल्यान पळयलें जाल्यार फिटेबल आसा। कारण क्रिकेट खेळलोलो असो बाळकृष्ण होडरकर तेणी ह्या ग्राउंडार येवन पाहणी केल्ली आसा, आनी ह्या पाहणी भितर तेणी पळयल्लें आसा, हातूंत फाटल्यान पळयता ग्रास मदीं दिसता तुमकां, आनीक सायडीच्यान तुमकां फातर दिसता। ही चिऱ्या खणीच्यान हाडलेली माती हाडून घातली आसा। आनी त्या टायमार जो आमदार आसा निलेश काब्राल, हेज्याय लक्षाक आमी स्वताक आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ताका दिलें, आनी तेणी येवन हांगा कॉन्ट्रॅक्टराक दारेर धरलो आनी जी माती आसा ती काडपाक लायली। पूण जेन्ना आमदार गेलो तेन्ना फाटल्यान रातोरात ही जी माती आसा, काही ट्रिपी ज्यो काडल्यो आनी किंवा बाळकृष्णान आवाज केलो तेन्ना काही ट्रिपी काडल्यो, पूण काही ट्रिपी ज्यो आसल्यो ते लेवल मारल्यो। आनी आयज जर पळयतात अशें म्हणटात की जेन्ना मातयेचेर पावस झडलो जाल्यार थंय ग्रास उगवता, पूण हांगा एक सुद्दां तण किंवा एक सुद्दां झाड किल्ललें ना। हेजे वयल्यान कळटा कितले लो क्वॉलिटीचो हांगा जो हें आसा तो जाल्लो आसा, यूज जो जाल्लो आसा।
आनी माती आमी पयली जाल्यार बारीकसाणेन जर गेलो जाल्यार हांगा माती जी आसा ते मातयेक फातर दिसून येता आनीक अशा हितून भितर दुसरो जरी लेयर येयलो जाल्यार हे फातर खंय फालसाका वयर सरचे ना काय कितें फालसाका क्रिकेट खेळटा ह्या प्लेयराक लागचे ना काय कितें अशे अनेक प्रश्न जे आसा ते निर्माण जाता ताका लागून जेन्ना करोडाची कामां जेन्ना हातीन घेता जेन्ना SAG सारको जो ग्रावंड जो आसा हो कुडचड्यार एकमेव ग्रावंड जो भुरग्यांक खेळपाचें भुरग्याचें भवितव्य घडोवपाचें भुरग्यांचें हांगा लायफलायन तयार करपाची अशी ह्या ग्रावंडाची आयज दयनावस्था जाल्ली आसा आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तशें लोकांचो जे प्रश्न आसा लोक जे आमचे कडेन मांडटा हे आमी दाखोवपाचो प्रयत्न वारंवार केल्लो आसा आनीक परत एकदा कुडचड्याचो आमदार हेणी डेव्हलपमेंटा हात घातलोच आसा अनेक कामां जी आसा अनेक प्रकल्प जे आसा ते कुडचड्यार हाडपाचे प्रयत्न केल्ले आसा पूण कॉन्ट्रॅक्टराच्या बेजबाबदार हेका लागून अशे पद्दतीन हांगा विल्हेवाट लागता अशे प्रोजेक्टाची तेन्ना परत एकदा निलेश काब्राल जो आमदार आसा तेणीक ह्या ग्रावंडाच्या संदर्भात कॉन्ट्रॅक्टराक परत एकदा तेजेर विचारपूस करून आनी जर हांगा जर बेड स्टेजीचेर काम चल्लां जाल्यार तें काम बंद करून ही माती जी आसा ती परत एकदा उखलून बरी माती हांगा घालपाचें काम जें आसा तें कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचें इतली लोकांची सगळ्याची मागणी आसा